देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक ह्या संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय कश्ट दूख आसतलीच पूर्ण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेलां हीं उतरां जेजू क्रिस्ताचीं जावन आसात. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी मनीस जावन आयलो मात्र न्ही, ताका थंयसर धर्न कैद केलो आनी आमच्या पातकां बसत थंयसर मरण ताणें स्विकार करता आसतना तो एकसुरो जालो. ताच्या सांगाता ताचे शिशी नात पूण तो सांगता जेजू क्रिस्त म्हणटा बाप म्हज्या सांगाता आसा, हांव एकसुरो न्ही, बाप म्हज्या सांगाता आसा म्हणून धैर्यान ताका हर एक सोसूंक साध्य जालें. हें आमकां एक उदाहरण मात्र. आज आमकां जेजू क्रिस्त म्हणटा हें सगळें तुमकां सांगलां. कितें सांगलां? जेजू क्रिस्तान पवित्र आत्म्या विशांत आमकां कळीत केलां. शिसांक कळीत केलें मात्र न्ही, शिसांनी तें अनुभव केलें. शीस थंयसर कश्टाक वळख जालें. जेजू क्रिस्ताक थंय बावार्थ दवरून थंयसर पवित्र आत्म्याक स्विकार केल्या उपरांत तांकां कश्ट दगदणी सुरू जाली. पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकान भरल्या उपरांत त्या पवित्र सभेक कश्ट दगदणी आयली मात्र न्ही, मारतीर जायते जण मेले. पूण थंयसर तांकां धैर्य कोणा थावन मेळ्ळें? धैर्य पवित्र आत्म्या मरिफात तांकां मेळ्ळें. जेजू क्रिस्ताक तांकां साक्ष जावंक साध्य जालें. आज आमकांय तशेंच त्या शिसांक सांगले बरी आमकांय तो सांगता. ह्यो सर्व संगती तुमकां कळीत केल्यात. खंयच्यो सर्व संगती? पवित्र आत्मो हांव तुमकां दितां, मजतदार तुमकां दितां. तुमची कूड मंदीर जाता. जेजूचो आत्मो तुमच्या भितर जियेत आसतना तुमकां ह्या संवसारांत कश्ट दगदणी आसतलीच, कंत बेजाराय शुभ वार्ते खातीर आसतलीच. पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. धैर्य दिवचो पवित्र आत्मो जावन आसा आनी तें धैर्य आमचें तें आसतना खंडीत संवसाराचेर जैत आमकां जोडूंक साध्य जाता. कित्याक बाप आनी पूत ताचो मोग करतल्या हर एकल्यान थंय येवन निवास करता म्हणून ताणें बासयलां. कशें तो निवास करता? आत्मो तो जावन आमच्या भितर पवित्र आत्मो जावन तो निवास करता मात्र न्ही, धैर्यान आमकां भरता. कशें शिसांक थंयसर जेजू क्रिस्ताक ते साक्ष जावंक कारण कोण जालो? पवित्र आत्मो जालो. पवित्र आत्म्या पासून ते राखून रावले. जेजूचो आत्मो हांव येतलो आनी परत फाटीं येतलो म्हणली ती उतरां त्या पवित्र आत्म्या मरिफात थंयसर उज्याच्या रुपार थंयसर देंवता आसतना तांणी ती अनुभव केलो आनी थंयसर ते देवाक साक्ष जालें. कशें हें साध्य जालें? धैर्यान कश्ट सोसूंक व्हरूंक तांकां साध्य जाल्लें त्या पवित्र आत्म्या वरवीं. आज आमी आशेव्या भाव भयणीनो ह्या संवसाराचे आमच्या अज्ञाना वरवीं आयिल्ले कश्ट दूख न्ही, बगर शुभ वार्ते खातीर जेजू सोमी म्हणून प्रगट करता आसतना खंडीत आमकां कश्ट दगदणी आसतलीच. पूण धैर्य घेवंक देवाचो आत्मो आमच्या सांगात आसा. आमी एकसुरी न्ही, कित्याक पोशक आमकां दिला, पवित्र आत्म्याक आमकां दिला आनी तो पोशक सता कुशीक व्हरता. सर्गींची वाट तो आमकां दाखयता. धैर्य आमकां दिता, समाधान आमकां दिता, संतोश आमकां दिता आनी सर्गींच्या वाटेन चलोवंक आमकां प्रेरणी तो दिता. आमेन.